आमी हांगा गोवा वेल्ला आनी आक्षी हाजो जो एक बायपास आसा ताजो सर्वीस रोडा कडेन आसा आनी वयल्यान हायवे वयता फ्लायओवर वयता आनी ह्या दिसांनी सद्या हांगा काम चालू आसा जे फुटपाथ कन्स्ट्रक्शन ताजो कुशीचो चलता आनी सकाळच्यान जर आमी पळयलें आमचो एक जागृत नागरीक हांगा आयिल्लो ताणें पळयलें आतां जर तुमी पळय तेजो वयर जो ताणें स्लॅब घातला कॉन्क्रीटचो ताजे पोंदां जे पळय ताणी मटेरियल यूज केला पॅकींग मटेरियल म्हणून तो अक्षरशः जो कन्स्ट्रक्शनाचो भायर काडून उडयल्लो पयलींच्या कन्स्ट्रक्शनाचो जो मटेरियल आसा तो यूज केला आनी जर तुमी पळय असले हे मोठे मोठे फातर हे असले जे आशिल्ले हे ते सगळे हांगा यूज केल्यात आनी हेजी स्ट्रेंथ कितें आसलेली कोण तरी म्हाका दिसता PWDचे वा कोण नॅशनल हायवे कोड पळयता आनी हे कशें सर्टिफाय केला आनी हो सगळो पोंदां घालून ताजे वयल्यान ते फक्त एक हो लेयर मारता थंय रॉबल ना कांय ना युजली रॉबल आसता सो हे जर तुमी पळय सकाळी जेन्ना नोट केले आमच्या एका बऱ्या जागृत नागरिकान सांगता न्हयच्या थोड्या वेळान आतां ते म्हणून ते काडपाक लागले जर तुमी आतां मुखार येवन पळयलें जाल्यार मोठे काडपाची तेणी तयारी सुरू केल्या हांवेनूय मागीर हे व्हिडिओ जो सकाळी म्हाका मेळ्ळे हांवें फॉरवर्ड केले PWD इंजिनियराक केल्यात प्रेसाक केल्यात पूण अक्षरशः असली रूट म्हणजे नॅशनल हायवे व्हडले कन्स्ट्रक्शन आनी ती सांगता आनी पळयत जाल्यार हे असले सब स्टँडर्ड मटेरियल हे पोंदां वापरप तेजे वयल्यान लेप घालप आनी हेजेर कोण कारवाई करतलो कोणें हेजेर लक्ष दिवपाचें हांगा PWDचो कोणूच नासता थंय कुशीक थंय फुडें हॉट मिक्सिंगूय चालू आसा पूण अशें जर म्हाका दिसता आसत जाल्यार अक्षरशः जनतेच्या पयशांचेर यूज आसा आनी ताका लागून म्हाका दिसता हेजेर एक्शन ही घेवची पडटली आनी हांगसरले स्थानीक आमदार सरपंच आनी बाकीच्या लोकांनी हेजेर लक्ष दिवंक जाय आनी हे विचारपाक जाय आनी कॉन्ट्रॅक्टराक हेजो जाप दिवचो पडटा कोण आहे रे लेकिन क्यों डाला किसने बताया आपने डालने की कोई बताया सर वो उस साइड डालना था वो इधर लाके लौटा दिया अरे नहीं ऐसा ये लूट होता है ना तुम उस साइड डाला वहाँ डाला ऐसे कैसे हो सकता है बाद में पैसे आप बिल भी क्लियर हो जाएगा नीचे क्या है टूट जाएगा ना ये इतना बड़ा फ्लाईओवर क्यों बनाया है नेशनल हाईवे तुम ऐसा करता है तो तुम्हारा कंप्लेन हो जाएगा ना अभी हमने अभी कंप्लेन दिया है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर को ये सब पूरा निकालना पड़ेगा आपको आप कॉन्ट्रैक्टर है लेबर सप्लाई कॉन्ट्रैक्टर कौन है इसका कॉन्ट्रैक्टर कौन DBL इतना बड़ा और ये ऐसा घटिया काम कर रहा है आता पळय जाल्यार तो पळय DBL जे ह्या लोकांनी हो आपलो जो पूल आनी हे बांदला रस्तो हो व्हडलो आसा हायवे ते DBLचे हे का म्हणजे आता हेणी रस्त्याक कितें केला आसतलें ते पळया तुमी एक सादें फुटपाथाक तेंकां पोंदां पॅकींग ना रॉबल ना कांय ना आनी यूज मटेरियल तो आतां तांकां पुरो तेवटेक कितें तरी उडोवपाक आशिल्लो ते मटेरियल आपणें हांगा हाडला आतां चुकून म्हणजे चुकून घालून तेजेर कॉन्क्रिटूय चुकून घातला की ती दुसरी गरज आहे असलें करपाचें काम म्हणजे सादें इतकें ताणी म्हाका दिसता हांगा तेनी पयशे जोडले हांगसरली आमची भाटये गांवची माती हाडून हांगा घातल्या आनी आतां असलें काम करता ते सरकाराचो हाजेर कांयच कंट्रोल ना कोणूच हे पळयना कितें चल्लां हें आतां JCB ताणें आतां ते डिस्कस करता हें कितें करपाचें हांवें तांकां सांगलें काडून उडया म्हणून हांगसर PWD इंजिनियरांनी हांगा येवन पळोवचें पडटलें पोंदां पोवचें पडटलें हो सादो गोश्ट न्ही जनतेच्या पयशांचो खेळ आसा हो ओवरऑल जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा आजून मांडलेलें आसा काढता काय सगळं सगळे मुद्दे मला सकट हांगा म्हाका सापडल्यात आमचो जो लेबर संघटना तोवूय हांगा आयला DBLचे हांगा कोणूच ना DBLचे इंजिनियर नाजाल्यार कोण तरी सुपरवायझर हांगा आसपा जाय तातूंत हांगा कोण ना हे प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी काम करता कितें चल्लां कितें अशी म्हणजे सरकारी कामाची सरकार आता पयलींच मिनिस्टर सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरी हांगा येवन गेला आनी आपली कामां अशी आसा तशी आसा हे सांगून गेला आज जर तुम्ही फक्त पळयतली पळय जाल्यार एक सादो फुटपाथ फ्लायओवरा वयलो
सुद्धा करताना हांगा भ्रष्टाचार जाता. हे सगळे यूज मटेरियल पडले बांदकामाची वेस्ट मटेरियल हांगा हाडून घालून ताचे वयल्यान हे लेट मारता सिमेंटाचो आनी सांगता आमी फुटपाथ केलो म्हणून. हाजे वयल्यान हो जो आमचो फूड हे आसा रस्तो आहा तेजी क्वॉलिटी कितें आसा ती हांव क्वॉलिटींतल्यान केन्ना कितें भायर पडत सांगपा येना. हो जनतेच्या पयशाचो इबाड आसा आनी नितीन गडकरी म्हाका दिसता हाजेर लक्ष दिवचें पडटलें. हो जी क्वॉलिटी कंट्रोल आपली स्वताची म्हणटा ती जर अशी आसत जाल्यार फुडें त्या फुलाची कितें करतले आमी नको. आता जर तुमकां ऑन जे मटेरियल आसता ते वेस्ट मटेरियल आनी ते सिमेंट यूज करता म्हणजे बॅगा पळयत त्या बॅगाची काय ट्रेडमार्क ना काय ना आनी ते पळयत जाल्यार सामके हलक्या क्वॉलिटीचे सिमेंट यूज करतात हे कॉन्ट्रॅक्टर दिलीप बिल्डकॉनाचे. असले जर सिमेंट आनी ह्या रस्त्यार ह्या हेका यूज केला जाल्यार ह्या रस्त्याचे लायफ कितें इतके हलगर्जीपणा आनी कोणूच हे पळयनात कोण ताचो कंट्रोल ना. त्याने हे सामान परत घेवन जाय परत भरता ते आमी विचारता अशे प्रकार हांगा चल्ल्यात. आनी जर हांगा कोणाचो देखरेख ना जाल्यार हें अशेंच जातलें आनी ताजो फायदो हे भायले बिल्डर हे भायले कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंट काय आतां हो सद्या पळय हो परत घेवन चल्ला.